म्हणी आसतल्यो किंवा लळीत आसतले, कीर्तन आसतले, ह्यो सगळ्यो गोष्टी आयज हळू ना जाल्ले आसा, नवे जनरेशना पर्यंत पावना. द गोवा स्टेट हेरिटेज धोरण एक फेज पद्दतीन फुडल्या 5 वर्सां भितर लागू जातले. हाच्या अंतर्गत गोंयचो वारसो, इतिहासीक वास्तू, वारसाघरां, लोककला, पारंपारीक व्यवसाय हांची जतनाय जातली. त्याच प्रमाण पोर्तुगीज काळावयली घरां पर्यटनाक वापरपाक मेळची ह्या खातीर नवीन येवजण हाडटले. ह्या धोरणा अंतर्गत 122 खाजगी घरां, 222 वारसा थळां आनी 46 लोककला तशेंच 61 पारंपारीक व्यवसायांचो समावेश आसा, अशी माहिती मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. इंटेग्रिटी रिस्टोर मॉन्युमेंट्स वायल प्रमोटिंग एडॉप्टिव्ह रियूज ह्या पद्दतीन आमी मुखार वतले. हांव डिटेलिंगाक वतना हो डॉक्युमेंट तुमकां आमी दितले, हातूंतल्यान परत एक फावटी समरायज करपाक जाता. इनटँजिबल हेरिटेज प्रमोशन म्हणजेच आमी बाकीचे इनटँजिबल म्हणजेच आमचे जे हेरिटेज आसा, ओरल हिस्ट्री डॉक्युमेंटेशन. एखादे वेळेस संगीतान भितर आमचे एन्शंट काळान भितर शिगम्याची गीत आसतली, चौरंगी आसतल्यो किंवा सुवारी वादन आसतलें, ओवयो आसतल्यो, म्हणी आसतल्यो किंवा लळीत आसतले, कीर्तन आसतले, ह्यो सगळ्यो गोष्टी आयज हळू ना जाल्ले आसा, नवे जनरेशना पर्यंत पावना. त्या खातीर ताचें डॉक्युमेंटेशन करप, ताचें व्हिडिओग्राफी करप आनी ते आमच्या लायब्ररीन भितर दवरप, सो दॅट फ्युचर जनरेशन आसा ताका ते एक्सेसिबल करून दिवप. तशेंच नाच गाण्या भितर आसतले, गोफ आसतले किंवा देंडलो आसतलो किंवा आमचो रोमटामेळ आसतलो, तालगडी आसतले, मोरुलो आसतलो, इंत्रूज आसतलो, फुगडी आसतली, धालो आसतले, तियात्र आसतले, कातरां आसतली, अशें जे आयज लुप्त जायत आसा नव्या जमान्या भितर. आनीक ह्या खातीर हांचें आमकां प्रिजर्वेशन करपाक जाय. आनीक दुसरें आमचे थिएटर आर्ट आसा, तातूंत भितर पेरणी आसतलो, जागोर आसतलो, रणमाळे आसतले, मुसळ खेळ आसतलो, दशावतारी नाटकां आसतली. हांव थोडेशें हाचें वर्णन करतां, पूण हाच्या भायर आमी सांगलां म्हणून इतक्याचेरच नासतना जे कितें आमचें हें आसतलें म्हणजे सांगणे आसतल्यो किंवा घराणी आसतली, हें सगळें हातूंत भितर येतलें. आनी कशे पद्दतीचे आमचे पयलीं पारंपारीक लोक जगताले हें सगळें ताच्यो नोंदी आनी ताचें लायब्ररी डॉक्युमेंटेशन आमी करपाच्या ह्या हातूंत तयारी करतात. आनी हाचे खातीर हें प्रिजर्व करपा खातीर जे जाणटे लोक आसात, जाणकार आसात, आर्टिस्ट आसात, तांचे बरोबर घेवन नवे जे जनरेशना भितर तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें, तांकां शिकोवपाचें, जाणे करून हें प्रिजर्वेशन आनी फुडले जनरेशना खातीर आमचें दायज राखून दवरपा खातीर आमचे ह्या हेरिटेज पॉलिसीन भितर आमी स्कोप करून दवरतात. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल म्हज्या गांवांत आमी पयर देवूळ बांदता आसतना कांय मुर्ती मेळ्ळ्यो आनी तातूंतल्यान एक स्तंभ अशें, म्हणजे तातूंत भितर बिरगळ म्हणटात, बीर बलिदान जावं ताचे वेल्यान आमी जेन्ना इतिहासकारा कडेन पळयलें तेन्ना व्हरून आमचे बालाजी थंय वचून दाखयलें, त्या वेळार ताणें म्हणपाक लागलें की त्या जमान्यान भितर म्हणजेच कदंब कालीन सादारण 11व्या शतकान भितर हांगा खंय तरी गायचो संहार जावपाक, कॅटल संहार जातालो आनी त्या वेळाचेर कोणी तरी बलिदान दिलें ते गायचे वाचोवपा खातीर. ताचो तो एक स्टोन आसा आनी त्या स्टोनाचेर अश्यो फेजीस आसात आनी तातूंतल्यान ते वयर गेल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे गांवांत पसून अशें दायज आसा. आमी रिवणा भागान भितर गेले तेन्ना आमकां ऋषीवन म्हणून त्या गांवचें नांव आसा आनी त्या ऋषीवनाच्या त्या न्हंयच्या कुशावतीच्या न्हंयच्या कांठार आमकां कार्व आर्तींग मेळटा, बावलेचें मळ म्हणून मेळटा, थीर अशें मेळटात. ह्यो कांय गजाली आतां पर्यंत आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटा भितर त्यो प्रिजर्वेशन जावपा खातीर आयल्यो ना. अशें ज्या वेळाचेर खंयचेय प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आमचे कडेन घेवपा खातीर आमकां कितें कायदे करचे पडटात आनी कितें इन्सेंटीव दिवचे पडटात, पब्लीक पार्टिसिपेशन कशें करतात हाचेरूय करतात. आमी शेळड्या जेन्ना गेल्ले तेन्ना एक हिरो स्टोन म्हणून आसा, असोळड्या गांवांत भितर सतीचो फातर आसा. आनी ह्या सगळ्या हांचें आमी जेन्ना चौरंगी बी म्हणटा पळय न्ही, आमची गितां आसा पारंपारीक, त्या गितां भितर आमकां हें सापडटा. आनी जेन्ना हे मॉन्युमेंट्स ज्यो एंटिक्विटीज आमकां मेळटात तेन्ना याद जाता की त्या चौरंगीतलें गीत जें आसा तें हाका संबंदून आसा. म्हणूनच अशे प्रकारचे जे दायज आसा ते सांबाळपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. आनी हें सगळें करपा खातीर आमचे गोंयचें दायज संकलन स्कीम म्हणून ह्या हातूंत भितर एक स्कीम केल्ली आसा. अश्यो वेरियस स्किम्स येवपाक शकता कालांतरान. फॉर दी सर्वे म्हणजे हे गोंयचें दायज संकलन स्कीम म्हणजेच
आमच्या प्रत्येक विलेजीन ज्यो कितें एंटिक्विटी आसा सर्वे आसा ताचो सर्वे करतले आनी ताची नोंद करतले आनी ताचो इतिहास कितें आसा ताचो रिसर्च करून ताजेर पेपर तयार करतले आनी ते त्या गांवचे जे भुरगे आसतले त्या गांवचे जाणकार आसतले ताका ट्युरिजमाचे एंगल दिवन ती जे कोणी प्रमोट करपा खातीर गायड आसात म्हणजे तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवप तातूंतल्यान रेव्हेन्यू जनरेशन करप रेव्हेन्यू शेअरिंग करप अशा प्रकारचे आमी करपाक पळयतात एखादे वेळ आमची गोंयान भितर कितल्योश्योच म्हाका दिसता की सत्ता आयल्यो खूब पुराणांतल्यान तातूंतल्यान कदमकालीन आसतले किंवा बाकीचे सगळ्यात वखदां पोर्तुगीज कालीन आसतले ह्या सगळ्यांची राज्यां हांगा येवन गेली आनी ताचे नंतर आयज आमकां पळोवपाक जाय पोर्तुगीज कालीन आयज अनेक प्रायवेट घरां आसात आनी ती घरां कॉलेप्स जातात आनी कांय वेळार प्रश्न येता की येदे व्हडलें गोंयचें दायज आसा जाका हिस्ट्री आसा तें अशें वगडावपाक जायना पूण आमी थी वचपाक शकना सरकार म्हणून ताजेर अधिकार गाजोवपाक शकना म्हणून आमी इनवायट करतले ह्या स्किमीन भितर हेल्थ केअर पॉलिसी भितर आसपाव असोय आसा जी प्रायवेट ओल्ड हाऊजीस आसतले किंवा बाकीचे खंय सोसायटी आसतल्यो तांच्या संबंधितच ती जर एखादे वेळ आमकां स्कीम करच्यो पडल्यो इन्सेंटिवायज करचें पडलें एखादे वेळ ताका लोनींग इंट्रस्ट फ्री लोन दिवन तें मेंटेन करप आनी तातूंतल्यान ट्युरिजम एंगल दिवन जर ते तयारी आसा जर जायत ओनरशीप तांचीच आसतली कशा प्रकारे कितें करपाक जाता ते पॉलिसी भितर ब्रॉड स्ट्रक्चर केल्लो आसा आनी त्या वेळार थंय एखादे वेळ सोसायटी स्थापन करपाचें इंडिविज्युअल लेवलाचेर त्या ओनरा कडेन जबाबदारी दिवपाची आनी जमलेलो जो रेव्हेन्यू कलेक्शन जनरेशन आसा ताचें कशें वांटेप करपाचें म्हणजे ताचें म्हणजे एक रेव्हेन्यू मॉडेल कसो इस्टॅब्लीश करपाचो हेंय करतले म्हणजे इन्सेंटिवायज करपाचें आनी त्या लोकांक प्रमोट करपाचें सो दॅट सरकाराचो त्या स्ट्रक्चराचेर अधिकार नासतनाय बी तांचे कडेन हक्क दवरूनच आमकां हें प्रोटेक्ट करपाक जाय प्रिजर्व करपाक जाय कन्जर्व करपाक जाय रिस्टोर करपाक जाय सो दॅट फॉर अ लॉंगर म्हणजे नेक्स्ट जनरेशनाक भितर आमकां हें प्रोटेक्ट करपाक जाय फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ मेमोरियल फ्रिडम स्ट्रगल आमी पळयतात खुबशे फावटी विधानसभेन असोय आवाज जातालो की आझाद मैदान मेंटेन जायना लोहिया मैदान मेंटेन जायना आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट कितें करता आमचे चिफ्टेन मेमोरियल जे कुंकळी आसा 16 महानायकाचे स्तंभ आसा तो मेंटेन जायना त्या वेळाचेर आमचें उत्तर आसतलें की हाका 100 वर्सां पूर्ण जाले ना त्या कारणान ते आर्किओलॉजीन भितर आमकां नोटिफाय करपाक मेळना आनी प्रिजर्व करपाक मेळना ह्या हेरिटेज पॉलिसीन भितर आमी अशी एक हें करपाक शकतात की प्रोटेक्शन ऑफ मेमोरियल ऑफ फ्रिडम स्ट्रगल म्हणजे अशे तरेची